सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वरी 1 आनी वळू 29 तावन 34 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 1 and verses 29 to 34. देवाची शेळी. दुसऱ्या दिसा आपणास अशें येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो, तो म्हजे आदी आसलेलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता म्हणून हांवें म्हणलें तें आचस्विशांत. तो कोण म्हणून हांवूच नेनासलो, पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ती साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्र आत्मा पारव्याच्या रुपा सर्गींत हांव देवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. तो कोण म्हणून हांव नेनासलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मा देवलोलो आनी रावलोलो तो देखतलोय, तसो पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो. म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी वस्सो देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. त्या शेळयेच्या म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या आमले रक्तान दोन नितळ जावंक आनी पवित्रपणान जिवंक कशें व्हरतले. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, असले दोग भाव, जवळी भाव, तांकां पळयल्यार वळख कळनातले, दोगी एकच सारके दिसताले. आयडेंटिकल ट्विन्स म्हणटा आमी इंग्लिशान. आनी त्या जवळ्या मदलो एकलो कितें हाडूंक भायर गेलो, मार्केटीक गेलो. आनी मार्केटीक गेल्ल्या वेळार थंय तो कितें घेताना ह्या उलयतना थोड्या रावडींनी ताचेर हल्लो केलो, कितें परामोस घडली म्हणून. आनी त्या वेळार सोसूंक जायनासतना आनी पाटी तांचे कडेन लढाई झगडें करन मारामारी जाताना ताणें कितें केलें, तांच्या हातांतली सुरी खाण एकल्याच्या हातांत घाली रिगोवन ताका जिश मारलो. आनी उपरांत तिचो सुरी काण घेवन ताच्या आंगार आसलें तें मुस्ताकेर तें उसाळलेलें रगत काण घेवन भियान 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 तो घरा धांवन आयलो. आनी पोलिसी ताच्या फाटल्यान ताची पार्दान धांवन आयले. घरा भितर गेल्लोच ताजो जवळी भाव ताका पळयता आनी म्हणटा, कितें जालें? म्हज्या हातांत एकल्याची खूण जाली, हांवें एकल्याचो जीव काडलो, पोलीस म्हज्या पाठेक लागल्यात, आतां कितें करचें म्हूण कळीत ना. म्हणटाना ताजो जवळो भाव म्हणालो, वेगळी तुजी मुस्तायकी काण म्हाका दी, हांव घालता. तुजी सुरी काड आनी म्हाका दी, आनी वस्तू भितर वचून म्हजें नवें वस्तूर नेस म्हणून जीवशी मारलेल्या जवळी भावाक ताणें भितर धाडलो. आनी पोलीस ताका सोदून त्या घरा भितर येताना वो आपल्या भावाचें रक्तान भरलेलें तें शर्ट घालून हातान सुरिकान घेवन आसलेलो भाव ताका पळोवन पोलिसांनी धरून व्हेलो. मात्र न्ही, ताणें मर्डर केल्लें देखून, जीवशी मारलें देखून ताका फाशी जाली. आनी फाशी जाताना आजो आनी एकलो भाव, जवळी भाव ताका मेळोवंक येता आसतना ह्या भावान ताका म्हळें, तुज्या पातका खातीर हांव पारीकपण जोड दितां तुका, पूण ह्या फुडां तुजें जिवीत तूं बरें कर. ह्या फुडां तूं देवाक मानवची जिवीत जिये म्हणालो. आनी आपल्या भावाच्या जाग्यार ताजो आनेकलो भाव त्या पाशेच्या कांब्याक ताणें आपलो जीव दिलो. जावं पळय एक ल्हानशी काणी ह्या घडीत एक धाकलो, पूण सूख केल्ली कोणें? सूख केल्ली कोणें? शिक्षा भोगास जाल्ली कोणें? फाशी जायची आसली कोणाक? पूण ताच्या जाग्यार कोण मरता? निरापराधी भाव मरता वय मू, अशें जावंक नजो म्हणलें तुमकां बघता वय की न्ही.
पण तो निरअपराधी जाल्यार तो सरलो जाल्यार ताजो आत्मो बचाव जालो मात्र न्ही अपराधी जाल्ल्या पातकी जाल्ल्या ताज्या भावाचोय आत्मो ताणें बचाव केलो आनी पळ्यांनी नव्या जिविताक ताका एक वाट उक्ती केली. प्रेज द लॉर्ड. जेजू करगा. देखून आज भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें आमी मोरायचो जाल्ल्या जाग्यार तुका आनी म्हाका आमकां शिक्षा जाय जाल्ल्या जाग्यार तुका आनी म्हाका आमकां त्या कास्तीक आमी वचून फावो जाल्ल्या जाग्याक पावनाशें तुज्या म्हज्या आमच्या पथकां खातीर अपराधां खातीर एकल्यान कितें केलां. म्हज्या खातीर मात न्ही तुज्या खातीर मात न्ही आमच्या सर्वां खातीर वय मू कोण तो आयकोवे आयच्या शुभ वर्तमानांत जोआंच्या त्या शुभ वर्तमानांत वचून 1:29 ऐका. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:29 वयर कितें बरयलां. देवाची शेळी. देवानच एक शेळी तालास केल्या. देवानच तालास केल्ली शेळी न्ही मनशान तालास केल्ली शेळी देवानच धाडलेली शेळी. आनी कोण ती. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हणलें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हाज्या वनी वरती साक्ष जाय गे सगळ्या संवसाराक. जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्ल्या जुआवंकूच हें उगडापें जालां. आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन तूं कितें म्हणटा. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां केवळ तुज्या आनी म्हजे आमचे पाप काडून मात धाडलेली की कितें म्हणटा. संवसाराचे पाप काडटा ती. सगळ्या मनशाकुळाचे पाप काडटा ती. हाज्या पयलीं आयकलां न्ही जुआं संवंजाला वचो 3:16 देवान तुजो म्हजो आमचो मात्र मोग केला न्ही सर्वांचो सगळ्यांचो ताणें मोग केला. ऐका देवान संवसाराचो असोय मोग केलो. आतां संवसाराचो म्हळ्यार पृथ्वी असो न्ही जमनीचो न्ही आकाशाचो या दर्याचो या न्हंयाचो आनी कितें ताणें रचलेलो रचनेचो न्ही. संवसार असो म्हळ्यार मनशाकुळाचो असोय मोग केलो. असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. अन्ना आनी एकलो ना एकलोच भाव भयणीनो सगळ्या मनशाकुळा खातीर एकलोच सोमी एकलोच सोडवंदार. आनी ह्या जाग्यार कोणाक महिमा जातात आनी खंयच्या सोम्याक महिमा जातात गी हांगा ह्या जाग्यार खंयच्या सोम्याक महिमा जातात. देखून तुजो म्हजो आमचो सोमी कोण. जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी दिल्लो मोग केल्लो सोशीस केल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो एकलोस. देखून तूं दुबाव ना भाव मिन तुका आनी म्हाका आमकां सोडवून दितलो दुसरो कोणी एकलो ना एकलोच कोण तो. आमी वाचला हाज्या पयलें एक्ट्स चॅप्टर 4:12 आपोस्तलाच्या कृत्यांत 4 आनी 12 तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक शकतात असलें दुसरें खंयचेंच नांव ना. एका एक्ट्स 4:12 कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकतात आमकां सोडवून दिवंक शकतात असलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. एकच तें नांव. आनी खंयचें तें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून ताची सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दितलें सोडवून दितलें एकच तें नांव. आनी सुटका म्हणटा ना कितें मोती घेता सुटका खंय तावन उडयल्यान सांग मिसाच्या सुरवेर सर ताच्या बांदपासांतावन बंदडेतावन गुलामपणांतावन पथकांतावन काळोखांतावन दुस्मानांतावन वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन भेंपेरांत कावजेनी आकांतातावन सर खंती बेसऱ्यांतावन सर ताच्या उण्यापणांतावन सर ताच्या अस्कतकायतावन सुटका खाली एका हातूनी संपूर्ण सुटका. जेजू सोय उडले भावान बरें करून सांगलें न्ही आमकां जेजू थंय जेजू स्वत्म तुजें तें आसा जाल्यार आमकां सुटका
आमकां सुटका दिवची कोणे? जेजून. जेदना तो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करता तेदना. आमी केदाळ म्हणचे आसलें तें आमी इंग्लीश रिट्रीट कंडक्ट करतना Jesus sets me absolutely free, died on Calvary to give me liberty. Jesus sets me absolutely free, praise his name. कितें समजलें? आतां सगळ्यांक तुमकां इंग्लिशान देखून चड कोंकणी उलोवची गरज सांगा. कोणे सोडयला? नमस्कार आनी प्रणिपात तुका. खंयच्या सांताचें नांव सांगता गे आमी? सांतांचें नांव सांगता गे, मरयेचें नांव सांगता गे. नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसुम्या येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक? तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो. वळा न्ही भावार्थाची उसारणी. भावार्थाची उसारणी भाव भयणीनो. हांव तूं पुराय 20 वर्सां आतां पुराय आमकां परत परत आमच्या उडासाक येतात. तो एकलोच, दुसरो कोणी ना. सर मनशा कुळाच्या, सर काळाच्या, सर्वांच्या येदोळ आयिल्ल्या जल्माल्या मेल्ल्या आनी आतां जीवन आसल्या आनी मुखार जल्मोवन जियेतल्या सर्वांच्या सर काळांच्या सर पथकां खातीर. एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत 10 आनी 11. Hebrews chapter 10 verse 11. एकलोच हर एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तीच बलिदानां भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना. देखून हांव तुमकां सांगता, उक्त्यान सांगतना तुमी काय ह्या जाकांनी भेटयल्या बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची पाप कितें म्हणटात पथकां मोगसनात. हें आमकां सुटका मेळना. आमी नवे नाकान आमची पथकां आमकां सुटका मेळना. आमी कितलेय तेर्स भेटयल्यार आमकां पथकां सुटका मेळना. पोरां हांवें इंगी म्हाका आजे धाडला. आतां इंदुलॅन्स आयला. इंदुलॅन्स हें केल्यार तुका पुलगोत्री जावन सुटका खंय. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा आयका. देवाचे उतार कितें म्हणटा? हर एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तीच बलिदानां तो भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना. पूण क्रिस्तान आतां हें आयका आनी गमनान दवरा. पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पथका खातीर पळय सर्व काळांच्या आदल्या हातांच्या मुखल्या पूर्व काला, भूता काला, वर्तमान काला, भविष्यात काला, बर्पुण काला, पोपिन काला, पुरा काला. कितें केलां? सर काळाच्या पथकां खातीर सर्वांच्या सर पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलां. पळय न्ही बाबा खाली या कितें म्हणटात ह्या बलिदानाचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोचो पातीन विश्वास आसा. तर देखून हांवें तें कांतार केलें. म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोर्सार मेलो. पथकां खातीर रगत वारून म्हाका साने बाचाव केलो. पथकां खातीर रगत वारून म्हाका ताने. हरिया पटी तुमी कांतार म्हणटाना हो भावार्थ तुमचो आनी घट जायचे तीर जायचे. हांवें जायते फावट सांगलां जेजून म्हाका दिलें उतार. हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जी. देखून हांव सांग पावला बरी. हांव घट्ट सांगता रोमाकारां बरयल्लें 15:14-8. हांव जियेतां तर सोम्या खातीर, हांव मरतां तरी सोम्या खातीर. हांव जियेलां ह्या मरतां सोम्या खातीर. तर म्हणटा आयका रोमन्स 14:8. आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर. आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचींच. देखून हांगा सेवा करतना आमकां तेच मती केजे. हांव सेवा करतां तरी सोम्या खातीर न्ही आनी कोणा खातीर. देखून 7th आसल्यानी अशें चिंतून म्हाका हांगा 7th व्हरलां आनी एकल्याचेर पदवी चलोवंक अधिकार चलोवंक ना. कोणाकच ते मती घेवन नजो या कोणाक उठबस करूंक नजो खंयच्याच रितीन. तूं ज्या भावार्थाक तूं साक्ष दी बस. कोणाक तुवें हें करूं नजो. हांवें सांगल्या बरी तुवें करीत जाय म्हणल्या बरी तुवें म्हणचें ना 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 हें हांगा ना. म्हज्या सोम्याक हांव वळखला. तोमासान कशें म्हळें? जेजूक वळखल्या तोमासान कितें म्हळें? ताणें ताजो भावार्थ सारलो. आनी ताजो भावार्थ पळोवन ताजी जिणी पळोवन हेर बदलता जाल्यार बदलून दिता. कोणाचेर कांय वत्ताड ना भाव भयणीन. अशेंच जायचें तशेंच जायचें.
पूण हे मात्र कितें वाचलें तें पडटा वाच आमी जियेतांव जाल्यार तें सोम्या खातीर आमी मोरतांव जाल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी आमी सोम्याचींच हाज्या पयलें हांवें तुमकां सांगलां न्ही दोग जाण ट्रेनर पॉयंट करून येतले एकलो एकदम रफ पेंटा पोशन तशें म्हणलो आनी तूं कोण हांव क्रिस्तांव सायबा वय हांव क्रिस्ताचो फाटला उदार खरो भक्त क्रिस्ताचो मागीर आनी एकलो ताका अशें तशें बोल अळे तूं त्या देवा पात येता देखून तूं अशें उलयताय हांव ह्या म्हज्या जेजू पात येता हांव शांत आसा तुजो देव तुका तें शिकयता म्हजो देव म्हाका कितें शिकयता देखून भाव भयणी न्हू तुजो भावार्थ कोणाचेर ताजें व्यक्तित्व तुवें करून घेयचें हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वचो 2:5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 कितें म्हणटा तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन तितलेंच दुसरें कितें ना तुमचें मन म्हज्या मना सारकें जावंक न्हू या म्हजें मन तुमच्या मना सारकें जाल्यार वानान जातात मनांनी देखून आमच्या हर एकल्याचें मन कितें जायची क्रिस्ता जेजू सारकें तुज्या मना सारकें जायची ताजे उपरांत मागीर आयकोय मागीर नियाळ करया देखून आज आमची मनां देखून जेजून सांगलां न्ही मन बदलून कितें बदलाचें पयलें मातेवाचो शुभ वर्तमान 18 आनी 3 तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केले आनी म्हणलें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून देखून देवाचें उतार आयकल्या उपरांत सत तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्या उपरांत आमची मनां बदलासं मनां बदलल्यार म्हाजें जिवीत बदलता हाजे पयलीं हांवें तुमकां जायते दाखले दिल्या हांगात हट्ट वळर भावान सांगलें हट्ट गर्व हांव म्हजें म्हाका रायट आय एम मिस्टर रायट यू आर ऑल मिस्टर रॉंग ना देखून आज तूं या हांव आमी हर एकल्यान जायचें नवीं जायचें जाल्यार कोणा तें असल्यार आमी नवीं वडोल बरो उल्लेख केलो कोणा तें सोम्या रावल्यार मात्र आमी नवी कोण क्रिस्ता थंय जियेता तो एक नवी रस्न पोरने तें कोरिंथीकारां बरयलें दुसरें पत्र वचो 5:17 2 Corinthians chapter 5:17 तशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्ता थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना पोरने तें गेलें आनी सगळें नवें जालां देखून हांव तुमच्या एक कितें गामानाकी काडटा तुमी क्रिस्ताच्या एकपोटांत आसून क्रिस्ताच्या मोगांत आसून भावार्थांत जियेत आसतना हांगा सेवेंती आसतना जर तर तुमच्या ह्या जिविताक ह्या भावार्थाच्या जिविताक तुमची सेवा ह्या सेवेंत आसले कोणी तुमकां अडकळ हाडटा जाल्यार त्या सेवेंतले भायर येया पूण क्रिस्तांतून भायर वचनाकात सारकें का ह्या भावार्थी जिवितांत क्रिस्ताच्या एकवटांत ह्या नव्या जिवनांत तुमी आसतना आनी ते आसोनी तुमी सेवेंत आसतना सेवेंत आसलेल्या मारिपा तुमकां कितें अडकळ्यो गी तुमकां कितें बेस्टावणी गी या क्रिस्तांत काले म्हणटा थोड्यांक उठबस करचें कोणी आसा जाल्यार ते सेवेंतले तुमी भायर येया पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत तावन भावार्थांत तावन भायर वचनाकात कित्याक हें गरजेचें हें उरता सदां काळ बाळता त्या सेवे वरवीं ह्या संवसारी कितें म्हणटा राटावळी वरवीं आनी तूं कितें म्हणटा अपोस्तलाच्या कृत्यांत घडलां न्ही गी विधवींची आनी अनाथांची सेवा करचे खातीर कितें तांणी देखेक दवरलें सुवार्ता प्रगट करचें काम देखेक आसलें देखून तांणी कितें केलें त्या कामा खातीर तांणी पवित्र आत्म्यान बरलेल्यांक 7 जाणांक वेंचून काडले आज भाव म्हण सभारपुटी आमी कितें करता हे मोलादीक मोती आपलें जोडलेलें तें आमी उगडोवंक नजो हांवें जायते फावटी सांगलां ती काम आसून दी वचून दित ती आसतल्यार नातल्यार जावची जातात जायनातली उरतात आसून दी पूण कितें गरजेचें आतां परत वाचती वळ तशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्ता थंय जियेता वयर जाल्यार तो एक नवी रचना हें जिवीत होगडे नाका साणें नाका हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू काळजांत देखून आतां पाटी हें नवें जिवीत तुका कोण जोडून दिता आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकुया दुसऱ्या दिसा आपणासर येतल्या जेजूक पळय जेजूक जुआं बाप्तिस्तान वाट तयार केली कोणाची जेजूची सगळ्या लोकांक तयार केलें कोणा खातीर जेजू खातीर आपणास अशी येतल्या जेजूक पळोवन ताणें म्हळें पळया म्हूण कोणा सांगता तो पळया म्हूण कोणा सांगता
ताजे सांगत आसलेल्यांक कोणें ताका पळय जेजू खातीर वाट तयार करना ताणें बाप्तिस्म दिवन उदकाचो जॉर्दान न्हय ते बाप्तिस्म दिवन जिनी बदलूंक ताणें वाट उक्ती केली तांकां सांगता कितें सांगता पळया देवाची शेळी देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा न्ही हांवें तुमकां उदकान बुडवयल्या वरेन तुमचें पाप कितें जालां पाप बोक्सालां कोण बक्षिता पाप काडटा ती असा भार जाणांक हें आसता उदकाचो स्नान घेतल्या वेळी म्हजी पातकां धुवन गेली म्हण ना हांगा सांगता तुजी पातकां काडटा वो देवाची शेळी वाट तयार करता कोण पयलें धाडलोलो देवाचे उतार दिवन त्या अरण्यात बोब मारचो ताळो इसायाच्या बंगादा वसवर 40 आनी वळ 3 कितें म्हणटा एका इसाया चॅप्टर 40 वर्स 3 एक ताळो बोब मारता एक ताळो बोब मारता अरण्यात ती बोब मारता सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा ताणे सर्वेस्पराची वाट तयार करा पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा ताणे तुजे सशी नीट रस्तो करा हर एक फलके बरोवन येऊन दी कितले आमी कोण पालके म्हळ्यार ही न्ही आमची जेसीबी हाडची नाका आतां इटाची हाडची नाका ती पालकी नाकात आमकां आमच्या जिवितांत आसली पालकी समतट्ट जावन दित हर एक पर्वत आणि दोंगर हांव मुजे म्हाका म्हणलो गर्व अहंकार द्वेष राग म्हणलो ते पर्वत कितें जावन दित समतळ जावन दित उंच सकल सुवात सपाट जावन दी म्हळ्यार न्ही उंच सकल आज कितले आसा न्ही समाजांत कितले उंच सकला आसा वेदीचेरी उंच सकला सभेन ती उंच सकला समाजान ती उंच सकला कुटुंबांत ती उंच सकला राजाकेन ती उंच सकला हर एकान उंच सकला तुमकां पळयताले समजना गे पूण देवाचे उतर कितले बटे आयकलां तुमच्या कुटुंबांत तें उंच सकला आसूं नजो तुवें तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसा तें उंच सकला आसूं नजो हाज्या पयलीं कामां विविध पळय कामां वेगवेगळीं आसात पूण एकाच सोम्याची सेवा ही विविध तराची पूण एका सोम्याची कुडीचे विस्वे विविध आसात पूण एका कुडीक ते सांबाळटात पळय न्ही कितले बरें करून सांपवलां आमकां दाखोवन दिलां सगळ्यांची देखून थोडे ह्या दिसांनी अशें म्हणजे वॉट्सॅपाचेर कोणें धाडलो एक व्हिडियो पळयला एक काल म्हणटा तो एक नाटक कर न्हू मेल्ले पयलो एकलो गुरकार मरोन वयर येता सर्गाक ताज्या फाटल्यान तो बारासो ओणार वयर येता सर्गाक आनी ताज्या उपरांत एक विगार वयर येता सर्गाक ताज्या उपरांत एक ड्रायव्हर येता वयर सर्गाक आनी पेद्रू हांकां भायर रावयता तुमची झडती जावंक आसा म्हणून गुरकाराके भितर वचून दिना कोणाक मेलान खंयच्या बाराचें नांव दिलां त्या ओनराके भितर वचून दिना विगाराके भितर वचून दिना त्या ड्रायव्हराक पयलें भितर धाडटा ताका मात्र पाव तुमकां कळ्ळें तुमकां हें पुलगोत्रेन वचूंक आसा इतलें तुमी केल्ल्या पथकां खातीर तुमकां आनी थंय वचून शिक्षा भोगूंक आसा ताका कित्याक भितर धाडटा म्हणटाना कित्याक म्हळ्यार तो सांगता तूं शिकवण दिता सकट न्हीद दिल्ले तो ड्रायव्ह करतना सकट दोळे सोडून नासले म्हणून तेका भाव भयणी जावं पुरो असले नाटक साबार जातात पूण ते ना सरकारी हें उंच कितें आसलें उंच सकला आसा गे उंच सकल सुवात सकट ताज्या सिंहासनाच्या समोर सकट ताज्या सिंहासनाच्या समोर उगडापणाच्या बुकांत वचवर पळया 7 आनी 9 तावन ऐका सर जाती कातीचो लोक जनांगाचो लोक राष्ट्राचो लोक देशाचो लोक उंच या सकला म्हणल्यार कांय ना ऐका ताच्या समोर ऐका हे जातच कोणाचे निमेजूंक साध्य ना कोणाचे निमेजूंक जायना तितलो ओड एक लोकाचो मोह हांवें देखलो तांतू 6 देसांचो भासांचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो तो लोक दोवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी कजरा ताळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो सिंहासना समोर शेळये समोर समोर म्हळ्यार कितें मुखार सिंहासना मुखार सिंहासनाच्या बसलेल्या बापा मुखार आनी त्या उजव्याक उबी आसल्या शेळये मुखार पळय ती शेळी उडोवन आमी आयकलें संवसारचें पाप काडूंक म्हणून संवसारांत धाडलेली देवाची शेळी त्या सिंहासना मुखार शेळये मुखार उबो आसलो समोर समोर उबो आसलो आज भाव भयणीनो हें पळय संवसारांत घडटा उंच आनी घालें नीच व्हड ल्हान तो आनी व्हडलो कितें आसलें उंच सकला आसलें सकट कितें जावन दी सपाट जावन दी सपाट म्हळ्यार कालें लेवेल जावन दी वॉटर लेवेल देखून जेतना म्हाका ही 7 उगडा पयलीं त्या दिसता
हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, कोणाक हांव वयर दवरना, कोणाक हांव सकला गेले सकट सपाट जेजू तें असल्या उपरांत सोम्या सव्वें जियेतेल देव देता शांती, सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताचे, सोम्या सव्वें जियेतेल्या देव देता शांती, सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सगळ्यांकी एकाच लेकार ती ओपार आयकले आमी तुमी सकाळीं 9 वरां येयल्ले, ताच्या उपरांत 11 वरां येयल्ले, ताच्या उपरांत 12 वरां 2 वरां 3 वरां 5 वरां येयल्ले न्ही. कशी दिली तांकां मजुरी, कशी दिली? एकाच लेखान. आज बांबून असो एक मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे तेजो तो व्हड पातकी हांव ल्हान पातकी ना सकट पातकीत देखून तूं जें म्हणजे आमच्या पाताक आमी जेजू म्हाका वळखो न्हू पातकाच्या बॉक्सांनी जोडटाना जेजूच्या एकवटान परत हांव आनी तूं आमी जियेताना कितें जाता आयका. म्हजे उपरांत येता आयकलो तो म्हजे आदीं आसलेलो जाल्ल्यान म्हज्या आदींच आसलेलो. जुआं बाबतींत कशी साख दिता पळया. आज चारित्रां जावं पुरो AD आनी BC म्हणून वय मू. AD म्हळ्यार कुर्ली न्ही कन्नडांत. आफ्टर डेथ आनी बिफोर क्रायस्ट वय मू. BC म्हळ्यार BCC न्ही भारताची क्रिकेट हें न्ही. बिफोर क्रायस्ट आनी AD म्हळ्यार आज ताका मोदें दवरून संवसार असो केला. पूण देवाचें उतर सांगता म्हजे उपरांत येता तरी तो म्हजे पयले आसलेलो आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून हांसून जिये आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून. जोच्या वांजेलांत वचवर 1:15 कितें म्हणटा का जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:15. सो हांव ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटलें तो म्हजे उपरांत येता म्हजे उपरांत येता. 6 म्हयन्या उपरांत तो जल्माला जावं पुरो वो 6 म्हयन्या पयलीं जल्माला जावं पुरो मनशा रुपार पूण म्हजे आदीं आसलो म्हज्या आदीं आसलो. आतां देवाच्या उतराक कोणी विरोध वचूंक जाता. म्हज्या उतरां आदीं आसलो तो. या कोलोसाकारां बयल्या पत्रां 1:17 कोलोशियन चॅप्टर 1:17. सर रचना जावचे पयलें तो आसलो. सर रचना जावच्या पयलीं आसलो. ह्या जोच्या वांजेलांत वचवर 1 वळी वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो आसलो शब्द देवासोय आसलो आसलो शब्द देव जावन आसलो आसलो. थोड्या मागीर मागीर तुमकां मागीर देवाचो पूत म्हणटाना देवाक पूत आसा जाल्यार ताका भायली आसा जे म्हणून थोड्यांचे तर्क आसता. हांवें आयकलां वाचलां हांवें थोड्या बुकांनी. पूण हांगा देवाच्या उतार आसलो. ह्या उगडापांच्या बुकांत वचवर 1 व्हडलो सोत हांव नायका. क्रिस्त आमचो मोग करता. वास. आतां आसा आदीं आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवात हांव. देखून साबार जाणांक व्हडलें सवाल कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो तो आसलो जाल्यान ताणें हो संवसार रचल्लो. तो नासलो जाल्यार संवसार अस्तित्वाक येतो ना. तूं आनी हांव आमी अस्तित्वाक येतना संवसारांत कितें आमी देखता तें अस्तित्वाक येतना. संवसाराच्या रचने पयल्यान तो आसलो कशें सांगता पळया. देखून जोच्या वांजेलांत वचोर 8:50 अब्रामाच्या आदींच हांव आसा म्हणटा जेजू. ऐका जॉन चॅप्टर 8:58. जेजून तांकां म्हणलें सत हांव तुमकां सांगता अब्राम आसचे आदींच हांव आसा आसलो म्हणून आसा तेदा आसा म्हळ्यार अर्थ कितें आय एम प्रेझेंट एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. उडयली भावान ते उल्लेख केलो न्ही. हांव केदाळ तुमकां दाखलो दिता वारें आसा वय न्हू. वारें आसलें गे रसल्लें वारें आसलें गे कित्याक देवाचें उतार सांगता उत्पत्ती ग्रंथा वचोर 1:1 पृथ्वेक आकार नातलो आनी दैवीक वारें म्हणटा देवाचें उतार. ऐका आरंभात देवान आकाशांनी पृथ्वी रचल्ली पृथ्वी निराकार आकाश रचल्लो पृथ्वी रचल्ली पृथ्वी निराकार आसली आनी रीती आसली खाली आसली आदी सागराचेर अंधकार बरोवन आसलो अंधकारी आसलो बरोवन आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें. ते रचल्लें न्ही आसलें दैवीक वारें म्हळ्यार आत्मो. हांगा वस्ते रितीन तुमकां शिकोवन दिता निमाणी शिकोवन पवित्र आत्म्या विशयांत दैवीक वारें
इंग्लिशांत डिवायन विंड. ह्या थोड्या बायबलांनी स्पिरीट ऑफ गॉड, या पॉवर ऑफ गॉड, विंड फ्रॉम गॉड, या ब्रेथ ऑफ गॉड. तेका भाव बहिणी असले परत सताय करतना आम्ही रसलेल्याक मुखार दोचे न्ही, आसलेल्याक. देखून आमी म्हणटा वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पात येवसो. वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पात येवसो. आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आसलेल्याक पण आसलो आनी खंय आसलो म्हणून तुमकां समजलें काय? वेळा काळा परवीं खंय आसलो? शब्द आसलो. खंय आसलो? देवा सोवे आसलो. वय म्हण. आनी तो कितें जावन आसलो? देवूच जावन आसलो. ही सतान पयस वचनाका, तो देवूच जावन आसलो. संवसार येवच्या पयलीं तो कोण जावन आसलो? संवसारांत आयल्या उपरांत तो कोण जावन आसलो? संवसार सांडून गेल्या उपरांत तो कितें जावन आसा? देव जावन आसा. कोणी कितें म्हणून दी, तुका देवाचें उतार अशें सतां उगडापी करतना तुजो भावार्थ बरो आसो पातयेनी आसलेल्याचेर, न्ही नातलेल्याचेर. देखून तो आसलो. तो मुझे प्रास पहिले स्थान घेता. पयलो स्थान मान महिमा ताकाच. आनी तो आनी कितें उपरांत कितल्या वर्सां उपरांत ताची वळख कोणाक जावं दी, ताका दिवचो स्थान मान. आमी वचता न्ही तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत वचूं 1:17, 1 Timothy chapter 1:17. ससनाच्या राया, ससनाचो रायतो, अमर, अमर तो, अदृश्य, अदृश्य तो, आनी एकल्याच देवा, एकलोच तो. ससनाचो सदांकाळ अमर. आज भाव भयण असं तुझ्या भावार्थान तुका ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर सतां उगड्यापीन जाताना तूं आनी कितें थेर आसायची, सोम्याच्या त्या एकवटांत आसायचे, मोगांत आसायची, ताच्या उजवाडांत आसायची. देखून तुजें सगळें जिवीत ताचेर बांदून आसायचें. कोलोसेकारांत बरोवन सांग पावल म्हणटा न्ही ह्या वचपार 2:6 आनी 7. Colossians chapter 2:6 and 7. क्रिस्त जेजूक, क्रिस्त जेजूक न्ही आनी कोणाक सोमी म्हूण स्वीकार केला. तुम्ही जाणात ह्या जाग्यार महिमान जातात काली क्रिस्ता जेजूक. वय मू वय की न्ही. आनी सांगाता मेळटा कोणाच्या नांवार हांगा सुकोन हांगा कोणाच्या दुसऱ्याच्या नांवार सांगाता मेळ्ळें हांगी मेळटा हांगे. हां देखून ह्या जाग्यार महिमान जातात जेजू क्रिस्ताक. देखून क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला. तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तर ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. मार्गार येतले सांगा नाका हांवें म्हज्या जेजूक स्वीकार केला म्हणून. आनी तुमकां सांगून जालें सांगा ते तुमकां 2 मार जाले काय. काल म्हाका ऐकलें न्हू तेव्हा एका पाद्रापान व्हिडिओ धाडला म्हाका. बंबय मालाड चिंचोडी वचून आनी खंय ते हांगा मारोल वचून रस्त्या देगेर पुराय पोयत पुस्तकाचे पुराय मॅगझिन्स आनी पुराय हें कर न्ही येया गेया फ्री वरा म्हणून हें करतना थोडे येवन तांकां येतात हांगा तुमी कित्याक घाला हांगा तुमी अशें कित्याक करतात. मागीर ते म्हणटात आमी कातोलीक न्ही आमी कातोलीक न्ही. आमी तुमी कोणी न्ही तरी हें तुमकां करूंक कोणें सोडला. मागीर ते म्हणटात आमी कोण म्हूण ते म्हणटात. तुमच्या तुमच्या जाग्यार तुमच्या घरांनी करा हांगा पब्लीक प्लेसीर तुमी अशें करचें न्ही म्हूण तांकां मुसाड येतात. देखून हांव कितें म्हणचें खंय तुका साक्ष दिवं कसा सही साक्ष दी. कोण एकलो ताज्या देवाचें ताणें नमलेल्या ताणें म्हळ्यार कितें म्हणटात पातयेल्या देवाचें नांव काडन जयकार करता. तूं तुज्या देवाचें नांव काडून जयकार कर. जय क्रिस्त जय क्रिस्त. ते कोणाक जयकार करून दीत. आमच्या ह्या झारखंडच्या भावांतावन ह्या ओरिसाच्या भावांतावन आमी शिकायचे जय येसू. लांब लांब मागणी नाकात आमकां जय येसू. देखून कोंकणीन सांगा अर्गा सोम्या जेजू. देखून भास आमकां अडकळ जावन नजो भाव भयणी. आमची खंयची भास सुडाळ भास समजणीची भास आनी कशी आमकां पळय ती उक्त्यान सगळें सांगाता म्हणून आमकां देवाक अर्गान जाता ती भास वापर. देखून हांगा आमी तुमकां कोंकणीन देवाचें उतर दिवन आसा. देखून हांगा तुमच्या भावार्था तुमी साक्ष दिवची. कशें भाव सकाळीं उठले गाडी आमी मेळटा जय येसू. हांगा मीस जालें हांगा प्रेज द लॉर्ड आमी एकामेका म्हळ्यार भायर येता जय येसू गॉड ब्लेस यू म्हणचे तांकां. तांच्या तोंडार हांसो येतात. देखून असली साक्ष जेजूस म्हजो स्वामी.
आदी आसलो आतां आसा फुडें आसतलो. कोणेय ताका म्हजेतान पयस करूंक जायना. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विणे जियोंक नाका तुका व्हायला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विणे जियोंक नाका तुका व्हायला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या राया, कोणे वेला म्हज्या जेजू, कोणे वेला म्हज्या राया, कोणे वेला. तो आसलो आसा आसतलो, पूण ताकाच जुवांकूच ताची खरी वळख जावना जेन्ना ताजी भेट जाता पर्यंत. ऐका ऐका मुखार ऐका. तो कोण म्हण हांवच नेनासलो. तो नेनासलो. ताका उदकांत स्नान दिवंक धाडिल्लो वय, पूण तो असली सोमी कोण, असली सोडवणदार कोण म्हणून हांवूच नेनासलो म्हणटा तो. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत वचोर 1:23 तो कितें म्हणटा, जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:23. सो हांव तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. प्रवाद्याच्या उतार ताणें सत बांदलें. इसाया प्रवाद्यान दिल्लें तें उतार. कितें तें उतार? सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यान बोब मारतेल्या सोताळो हांव. तो खाली सोम्याची वाट तयार करूंक म्हणून सरस्वरा देवान ताका विसरलो. अरण्यान बोमार सोदताळो, अरण्यांतलो ताळो म्हणटात. देखून तो कोण म्हणून नेनासलो. केन्ना ताका खरी वळख जाली तें तो सांगता. केन्ना ताका खरी वळख जाली, जॉर्दान न्हय ते जेन्ना तो जेजू बाप्तीन दिताना कोणाचेर पवित्रत्व देवून आयिल्लो असो तो म्हणून तेन्ना ताका वळख जाली म्हणटा. ऐका ऐका. पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयला. खाली उदकान लोकांक तयार करचे. उदकाचो स्नान कित्याक? हांगाय तुमकां पवित्रात्म्याचो स्नान जायना, तुमकां उतरांचो स्नान जाता. हांगा तुमी कशी नितळ जातात? जावं बरो थोडे समजातात टांकीत बुडोवन तुमकां कोंबयो बुडोवन काडल्या बरें, तुमकां बुडोवन काडल्यार तुमी नितळ जातात. हांव पाती येना. पूण हांगासर तूं आनी हांव आमी कशें नितळ जाता आनी जाय की? उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र. उतरान आमी नितळ जाता. आनी पळया माथेवाच्या वांजेलांत 3:11 वो उदकाचो स्नानाचो अर्थ कितें, गुर्त कितें म्हणलें जुवां बाप्तीस्त सांगता. मॅथ्यू 3:11. तेव्हा थंय तुमच्या पाटी परतण्याचो गुर्त म्हण. आतां देवाचे उतार आयकल्या उपरांत आमी हट्टी आनी कट्टी जावचे न्ही. कितें करीचे? देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त. देखून येताना तुमी आग्याच्या पिलानो म्हणटानी म्हणून ना गे जुवां बाप्तिस्तान. पूण तांणी तांची जिणी बदलेल्या उपरांत, मौन बदलेल्या उपरांत, उदकाचो स्नान गेल्ल्या उपरांत निकाळ्ळा रे आग्याच्या पिलानो म्हणलें गे ताणें. देखून सोम्या सरशी येवच्या खातीर कित्याक कित्याक अर्थ कितें? देवा तुमच्या सपाटी परतण्याचो गुर्त. अरण्यांतलो ताळो आयकून, देवाचे उतार आयकून, आतां हांगा हर एक शिकवण आयकून आमी देवा थंय पाटी परतण्याचो गुर्त म्हण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. हांगा आमकां कशें आमी पाटी परतल्याचो गुर्त कितें? देवाचे उतार आमी स्विकार केला तर ते उतार परत्यान परत्यान आयकून त्या देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत नितळ करूंक वय की न्ही. आमी कुशी व्हरता ना. हांगा येवन आमी कशें नितळ जाता? हरये हरये शिकवण आयकल्या उपरांत आमकां एक ल्हानसून हें म्हजें तें आसा, हें म्हाका नाका वय की न्ही. ते 9 वर्साक तो निर्णय जायचे की ज्या घडयेतून तो निर्णय घेता त्या दिस तूं नवो जाताय. ज्या घडयेतून निर्णय घेता त्या घडयेतून नवें जाताय. देखून ताका एक दिसत जायचे म्हणून, ताका एक डेट तारीख जायचे म्हणून, ताका एक जागोत जायचे म्हणून, देवाचे उतार वाचल्या वेळार, आयकल्ल्या वेळार, तुका तें फावो जाल्ल्या वेळार जेन्ना तूं देवाचे उतार स्विकार करून नवो जाताय म्हळ्यार त्या देवाच्या उतरा प्रमाण तुजें मन बदलयताय आनी देवाक मानवची जिणी तूं जियेताय त्या दाळा. आतां आमकां अवकाश कितले आसात भाव भयणी. शुक्रार सोनवाचे मात न्ही, वस्तेरेतेर मात्र न्ही. आमकां हर एक दीस वानीन क्रायस्टांत देवाचे उतार येता वय मू. ते उतार आयकल्या तक्षण आमी एक जिणी बदलून एक कितें निर्णय घेतल्यार त्यात घडी हांव नवो जाता. सोम्या म्हाका हें नाका, फाटलें जिवीत म्हाका नाका, हें सगळें हांव सांडटा. आनी ह्या घडयेंत तुजेर हांव म्हजी पातयेन दवरून, भावार्थ दवरून, भरोसो दवरून, विश्वास दवरून जियेता. तुका कितें मानता तेंच करूंक हांव खुशी व्हरता म्हणून तुमी निर्णय घेतात. त्या दाळ तुजें म्हजें आमचें जिवीत नवें जाता. देखून हांव नेना आसलो पूण केदाळ ताका वळख जाली. पूण
ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हवायला आणि उपरांत साक्ष दिवन तो म्हणालो पवित्रत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गीत हांव देवलोलो आणि ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. हे गरजेचे वडोली भाव हांवें सांगलें तुमकां. पवित्रत्म तुजें तें आयल्या शिवाय तुजें म्हणजे आमचें जिवीत नवें जायना. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 2 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा. पवित्रत्म नासल्या वेळार आमी कोण कितें जावन आसा. हांव देवाचें उतर सांगता ऐका. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 2 वळी 1 आनी 2. तुमच्या अपराधांनी आमी अपराधांत आसता, पातकांत आसता. पवित्रत्म नासल्या वेळार आमी कितें म्हणटा कुसाड्यांत आसता, मेळ्यांत आसता, अशुद्धपणांत आसता. आनी वडोली भावान सांगलें दोनी आत्म्यांक रावंक एक कूड जायचे. कूड म्हळ्यार रूम न्ही, एक बिडार, एक मंदीर, एक देवाळ, एक टॅम्पल जायचे. ते जाणा तुमच्या अपराधा वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी संवसाराची खोटे वाटेन चलो नासले. कित्याक खोटे वाटेन चलो नासले आमी. वास मुखार. अंतराळा वयल्या निवासियांचे अधिपती तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मध्ये रास करता त्या आत्म्याक अशुद्ध आत्म्याक तुम्ही देवाचे उतार मस्तून चलतल्या ते बिडार करता. मात्र न्ही खंयचे ते आत्मे साल्वा जायनासतना अंतराळार आसात. अंतराळा भवन आसात. 6 जाणांक कळीत नाल्या वस्ती रिती बेगीन करा. तुमकां गुंडायन तुमकां समजून मेळटा. त्या आत्म्याक तुमी आत्मीक निवासाचो अधिपती. आतां मालगड्यांत हांव त्या म्हाका पळयत पुस्तकाची जन्म कांयच नासली. 0 एक म्हाका कितें म्हणटाले एक अंतले उतार म्हाका कळीत नासले. पूण मालगड्यांत हांव आयको नासलो. मात्र न्ही त्या ते म्हणटाले नाडी भोंवतात. कितें भोंवतात. मेल्लें दिसता. मेल्ल्यांचे उपाद्र. आतां चिराते उपाद्र आनी काले उपाद्र म्हणल्यार समजातो. मेल्ल्यांचे उपाद्र, नाडींचे उपाद्र. हाका मेल्लें लागलां, हाका भूत लागला. हें बरें आमकां समजनासलें. म्हाका समजनासलें. पण आतां देवाचें वाचता वाचताना अंतराळार आसलेल्या आत्मीक निवासाच्या अधिपतीक म्हणटा एकाडेच न्ही. लुकाच्या वांजेलांत वचत 10:18 सांगता. त्याच अंतराळांत हांव जग लावणे पडलेले बरे सैतान धरणीक आपटोन पडलेलो हांवें पळयलो म्हणटा जेजू. ऐका लूक चॅप्टर 10:18. जेजून जाप दिवन सांगी लागलो अंतराळांत हांव जग लावणे पडले बरी सैतान पडोन आपटल्लो हांवें पळयलें. खंय धांवन पडलो तरी तो खंय आसा. अंतराळार मात्र आसा न्ही. अंतराळात ताजी अधिकार पदवी आसा. तो अंतराळांत वयर वचूंक साथ दिना ताका. कित्याक म्हळ्यार आकाशार कोण आसा. उगड्यापणाचो बूक अवस्वर 12 निवळ 12. आकाशार कोण आसा. आकाशार देवाचें सिंहासन आसा. आकाशा पोंदा आसा अंतराळ. ऐका संतोष पावा तुम्ही आकाशान संतोष पावा आणि आकाशी जी येतल्या तुम्ही निवासी. आकाशी जी येतल्या निवासी संतोष पावा. आकाशार कोण जी येता. आयझाया 66:1 ऐका. देवस म्हणटा. आयझाया 66:1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा. देवस अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन. तरी खंयचें सिंहासन. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बोतला तो सिंहासन. हें सिंहासन खंय आसा. आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन. देखून आकाशाचेर कोण आसा. सरस्वतीचें सिंहासन आसा. पूण अंतराळार आत्मीक निवासाचो अधिपती आसा. भाव भयण अंतराळ म्हळ्यार 6 जाणांक कळीत ना कॉस्मॉस म्हणटात. एटमॉस्फियर म्हणटा आमी. कितून पर्यंत वारें आसा. कितून पर्यंत वारें आसा ताका म्हणटात अंतराळ. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी 12 ऐका. तुजे म्हजे आमचे झुज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्ही. तुजे म्हजे आमचे झुज अंतराळा वयल्या म्हणटा देवाचें उतर. ऐका आमचे झुज फकत मनशा विरोध नाही. अंतराळार असलेल्या अधिकार चलयतल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध. आनी वडोल कितें आयकलें अंतराळार कोण अधिकार चलयता. आत्मीक निवासाचो अधिपती कोण तो. देखून हांवें तुमकां सांगचें भाव भयण साबार कितले गुट कितले सतां कितले मिस्तर आसात तुमी समजून घेवची. जेन्ना तो पवित्रत्म तुजें थंय आसा जाल्यार तुका पवित्रपणान जिवंक साध्य जाता. तो पवित्रत्म तुजें थंय ना जाल्यार खंडी जावन तुका या म्हाका आमकां कोणाकय दावेदाक जावंक ना. देखून तो परत न्ही कीर्तन 50 आनी 1:10 आनी 11 कितें म्हणटा तो. Psalm 51:10 and 11 कितें म्हणटा.
एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून हांवें फाटाक केला कसलें वायट केलां म्हणलें तो स्विकार करता आनी कितें म्हणटा एक नितळ निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल पळय नवो आत्मो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका आज भाव भयण्यान कितले कोर्स आसूं कितले कितें कावन्सिलींग आसूं कितले कितें नोवेन आसूं तेर्स आसूं मागणेर आसूं दी तुका आनी म्हाका आमकां पवित्रपणान जी वयतर तुका आनी म्हाका आमकां जाय कोण पवित्र आत्मो आनी हांगा जो हांव त्या पवित्र आत्म्याक साक्ष दिता ऐका पाटी आनी वास जाचेर पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गीत हांव देवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो देखून ताणें तें वाचच्या पयलें मॅथ्यू चॅप्टर 3 and verse 16 was Matthew chapter 3 verse 16-17 जेजू स्नान घेवंक उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र देवाचो बापाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन रावलोलो ताणें देखलो आनी तेतवा आकाशांत एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगा आसो तो म्हाका मानवला पूत कोण पवित्र आत्मो कितें उबो आसलो जेजू देखून थोड्या फावटी परतान तो ताळ आयकलो ओ म्हजो पूत ओ म्हजो पूत ओ म्हजो पूत ओ मोगाचो पूत आपल्या क्लास पुताक म्हणटाना जायते जण हांवें वाचल्या थोडे बूक देवाक पूत आसा जाल्यार ताका बायली आसा जे म्हणून कळ्ळें पुराय आतां आमी वाचता तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वरी 1 आनी वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा तिमोथीक सांत पौल आपलो पूत म्हणटा ऐका क्रिस्ताची सुते आसा ती जिविताची बसवणी प्रगट करू 2 तिमोथी चॅप्टर 1 and 2 Timothy chapter 1 verse 1 and 2 क्रिस्ताचे सुते आसा ती जिविताची बसवणी प्रगट करूंक देवाची कुशे प्रमाणे त्यास क्रिस्ताचे सुतो तमदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तरी तिमोथेचो पूत गे तिमोथेचो पूत गे या कोरिंथांना पहिल्या पत्रांत स्वर 4 and 15 आमकां तो म्हणटा कोरिंथांक बरोवन तो म्हणटा कितें म्हणटा हांव तुमचो बापूय म्हणटा ऐका तुमकां क्रिस्त ते हजारांनी शिक्षक आसतीत तरी तुमकां बापूय म्हणलो एकलोच हांवच तो तुमकां स्वार्था प्रगट कर कसो बापूय जालो सांत पौल कोरिंथांक तुमकां स्वार्था प्रगटून क्रिस्तातें तुमकां जल्म दिल्लो तरी आज बापा तें तुका आनी म्हाका आमकां कोणें जल्म दिला सांत पौलान स्वार्थ प्रगट करून कोरिंथांक क्रिस्तातें जल्म दिला पूण आज तुका आनी म्हाका बापा तें कोणें जल्म जोड दिला जोंस वांजेला वसवरी 1:12 जोंस वांजेला वसवरी 1:12 बापा सवें तुका आनी म्हाका आमकां बापाची भुरगीं म्हणचे तें कोणें केलां ऐका पूण आपणाक स्वीकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले तरी आमी देवाची भुरगीं कशीं जालीं तरी आमकां देवाची भुरगीं कोणें केलां जेजून केलां वय मो ह्या जुवांचें पयलें पत्र वचो 3 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा जुवांचें पयलें पत्र वचो 3 वळी 1 आनी 2 पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपूंक ताणें फावो केला आमी कशीं देवाची भुरगीं रोमन्स 8:14 सांका देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती देवाची भुरगीं पवित्र आत्म्याचो जल्म भाव भयणीनो देवी आत्मो तोच आत्मो मरिये मुखांतर मनशा रूप घेता वय मग आतां साबार जाणांक जेजू देवाचो पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पात्याचो धनी आमा सोमी आमा पात्याचो धनी तर जेजू देवाचो पूत कसो जावचो कसो पवित्र आत्म्या मुखांतर आतां जांकां देवाचो पवित्र आत्मो येता ती देवाची जेजू ते कोणाचो आत्मो आसलो बापाचो आत्मो देखून तांकां साक्ष दिता जुवां बाबतींत साक्ष दिता जाचेर तो कोण म्हण हांव नेनासलो पण जाचेर पवित्र आत्मो देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलो देवलोलो मात न्ही रावलोलो तो देखतलो तस पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण
म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. जेजू तुका पवित्र आत्म्यान स्नान दिता. कित्याक जेजू तुका कृपेचें स्नान दिता, जेजू तुका जन्म्याचें स्नान दिता, जेजू तुका उजवाडाचें स्नान दिता, जेजू तुका मोगाचें स्नान दिता. कित्याक ताचे थंय हें सकट संपूर्ण तरान आसा. आत्मो संपूर्ण, मोग संपूर्ण, उजवाड संपूर्ण, सकत संपूर्ण, जन्मय संपूर्ण, शांती संपूर्ण, कृपा सत. आत्मीक स्नान भाव भयणीनो. आमी देवाचे भुरगीं कुडीचे रुपार न्ही. आमचो संबंध आतां मेल्ल्या उपरांत आमची कूड सारका घेता. आमचो आत्मो आज ह्या आत्म्याक ताच्या स्वाधीन कर. देखून तो स्तेफानान कितें केलें? Acts chapter 7 and verse 59 60 ना 60 मात्र आसा. Acts 7:60 अशें म्हणून दिंब्यांनी पडोवन उठल्या ताळ्यान ताणें मागले सोमिया हे पातक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. ताचे पयलींचे 59 वास. आपणाक ते फातरायतना स्तेफन अशें मागतलो, सोमिया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. कितें समर्पित केलो ताणें? नाही कूड, आत्मा समर्पित केलो. देखून तुजो म्हजो आत्मा मात्र त्या आत्मा म्हणल्यार सरस्पर स्वामी, आत्मा म्हणल्यार वळवली सांगलें जेजू, आत्मा म्हणल्यार जेजू स्वामी, आत्मा म्हणल्यार पवित्र स्वामी एकवटता मिलन. देखून आज ही चड गरजेचें ह्या पवित्र आत्म्याक तुवें आनी आमी आपणावचें. त्या वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या पवित्रपणांत आमी जिवंक शकता, नाजाल्यार खंडीत जिवंक शकना. तो तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान दितलो. असं कडी न्ही. देखून उडोवले हांवें सांगलें रिती रिवाज्यो कायदे कानून हांवें सांगल्या बरी जायचे करीचे चाबेसो सांदो जायचे जाल्यार उदकान बुडा जाय, नांव दाखल जायचे, नांव बदलीचें हें पुराय. पवित्र आत्म्याचें स्नान जाल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता. आनी पवित्र आत्मा कोणाक? ताका स्विकार केल्या. कोणाक स्विकार केल्या? जेजू स्विकार केल्या. जेजू स्विकार करचें म्हळ्यार कशें? जेजूनच म्हणा म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादीस तुमी पाळटल्यात. आनी हांव बापा लागीं मागतलो आनी तुमकां मजतदार. बेश्टो हापशांचो धर्मार्थ दिना. जेजू मोग केल्ल्यांक, ताजो मोग करचो म्हळ्यार ताजे उतारे उपादीस पाळलेल्यांक तो दिता पवित्र आत्मा. तो पवित्र आत्मा तुका दिला जाल्यार तो तुका भाग जोड दिता. बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान तुका हाडटा. वय की न्ही? एफेसकारांक बरयलें पत्र 4 आनी 3 Ephesians chapter 4:3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जिवन पळय न्ही. म्हाका साबार पटी ही पुराय सता म्हाका उडापी जाल्ल्या उपरांत आज साबार जावन पळय एकवटान नात. कित्याक तांकां पवित्र तांचे ते पवित्र आत्मा आसलो जाल्यार खंडीत ती एकवटते आसली. बापा पुता पवित्र आत्म्या सगळें एकवटते आसली. खाली बापा कत्तदन म्हजो बापोय मात्र जेजू देव न्ही म्हणून या खाली जेजूक मात्र दन कालो न्यू लायफ म्हणून या आनी खाली पवित्र आत्मोत म्हणून पेंतेकोस्त म्हण ना. पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तो तुका संपूर्ण सताक व्हरून वय की न्ही? संपूर्ण सत कितें? बापूत आनी पवित्र आत्मा ते एक न्ही, एक सर्वस्व एक, संपूर्ण एक, हर एकांती एक. बापातान उपजाला पूत, बापातान उपजाला पवित्र आत्मा. कितले दाखले हांवें दिल्या तुमकां. सुर्यातान उपजाला वत, सुर्यातान उपजाल्या दग विंगड करून जाताय. जावं बरो विंगड आमकां ताजें हें म्हणटा. वत कितें म्हणल्यार कळटा, दग कितें म्हणल्यार कळटा, सूर्य कितें म्हण कळटा. विंगड करून जाताय. पूण आयलां खंय तावन कोणा तावन येता कोणा तावन एका दिसाक मात येवनूच आसता वाळूनच आसता. येवं कितलें आसूं न्ही त्या सुर्याच्या तो दग आसा की ना, उजवाड आसा की ना, ह्याच नमनेर आमी समजून घेवची. देखून तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. कसले? हांवें तें देखलें आनी होस्स देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. रूप ताणें पळयलां. जॉर्दानी दिल्लो बाप्तिस्म कोणें जेजूक? ताळो आयकल्लो कोणाक? ओ म्हजो मोगाचो पूत, ओ म्हाका मेनवाला ताचें ताळो आयकला. पवित्र आत्मा देवान आयले पळयला आनी ताजे मुखार जेजू उबो रावलो. ताणें देखला वय मू मात न्ही ते येवच्या पयलेंच पळय देवाची शेळी म्हूण ताका बोट दाखोवन सांगलां की ना. आनी कितें व्हडली रुजवा जायची तुका या म्हाका आमकां आमचो भावार्थ घट करूं. जेजू थंय जेजूचो सोमी म्हूण स्विकार करूं. आनी की कोणाक दुबाव आसा जाल्यार एक पयस करा आनी जेजू कुत्त तुमी घट्ट धरा. मुखार वास. हांवें तें देखलें आनी होस्स देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवातान आयिल्लो, देवातान उपसल्लो. आतां एकाच न्ही. कित्याक देवाचो पूत म्हूण तो कित्याक सांगता? आतां जुवान सांगलें की हें बापान सांगलां. वास मॅथ्यू चॅप्टर 3 verse 17.
वो जेजू देवाचो पूत म्हणून जो हांव सांगता की या बापूच सांगता ऐका. आणि तेदवा आकाशतावनीक ताळो हे परी आयकलो. ताळो कोण असो? बाप असो. तो ताळो ऐकलो. हो म्हजो पूत. कोणे म्हळे? तरी पूत म्हण कोणे म्हळे? पूत म्हण कोण रुजू करता? जेजू पूत आपणा समोर बापूच सांगता भाव बहिणी. नाही खंयच्या सेवकान सांगले, नाही खंयच्या प्रवादान सांगले, नाही जुवां बाबतीसान सांगले, बापा असो ताळो. तेका म्हजी शिकोवन आसा एक सर्गीचो ताळो म्हणून. ऐका तातूंत कळटा तुमकां. मात्र न्ही आमी वचता मातवाच्या वंजलांत वचर 17:5 मॅथ्यू चॅप्टर 17:5. मातवाच्या वंजलांत वचर 17:5. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचे दांपण घाले आणि त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत. पडतो न्हू म्हजो मोगाचो पूत. दूत म्हणना म्हजो मोगाचो पूत. तो म्हाका मानवला. ताका तुमी ऐका. या मार्कास वंजला वचो 9:7 मार्क चॅप्टर 9:7. तितल्यार एक कुपान तांचे दांपण घाले. कुपान तावन एक ताळो आयकलो. म्हणजे कुपान तांचेर दांपण घाले, बापान तांकां ऐकाशें केलें. कुपान तांचेर दांपण घाले, बापान तांकां ऐकाशें केलें. मोगाचो पूत ताकाचो ऐका रे, सांगता तेंच करा रे. मोगाचो पूत ताकाच ऐका रे, कितें सांगता तेंच करा रे. वेता वेता काळोख जालो पावले गुड्या माथ्यार. वेता वेता काळोख जालो पावले गुड्या माथ्यार. थंयच जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. थंयच जेजू जालो वेडो घालो कुपान. आंग वस्तर झळझळीत सगळो जागो परजळीत. आंग वस्तर झळझळीत सगळो जागो परजळीत. दोवे जाले नेसान ताचे दोनकारां प्रासून नितळ. दोवे जाले नेसान ताचे दोनकारां प्रासून नितळ. कितले दाखले आमकां आसात. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ओ म्हाका मानवला, ताका तुमी ऐका. खाली देवान सांगलें मात न्ही. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दायले दाखले दिल्यात. थोडे फावटी आमकां म्हळ्यार देवाचे उतर काण दिल्या उपरांत थोडी पातये ना. देखून हांवें सांगलें देव सारात हांव शिका म्हणचें हांवें. थोड्यांक तूं काल देव सारात हांव काल शिकोवंक आसा. जेजू कोण म्हूण देव सार सांगता मार्कास वंजेल. आनी हांव 5:7 ऐका. मार्क चॅप्टर 5:7 आपणा सची येतल्या. पयस तावन येतल्या जेजूक पळयत. पयस तावन येतल्या वडोलो जो हांव पळयला. पयस तावन येतले जेजूक. आनी तो कितें म्हणालो? देवाची शेळी म्हणालो. आतां त्यात पयस तावन येतले जेजूक पळोवन देव सार कितें म्हणटा? तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी वटल्या तळ्यान भोवमान म्हणालो म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. देवा आमकां फट मारूंक जाता. देव सारकी फट मारूंक जायना. म्हज्या खोबरेक कित्याक येताय? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. आमी वळखता जेजू. आनी कोण तो? परमोन्नत देवाचो पूत. मात्र न्ही लुकाच्या वांजेलांत ती अवस्वर 1 आनी वळू 30 आनी 8 गी ऐका. ताका कशें नांव दे? परमोन्नत देवाचो पूत म्हूण नांव दितले. कितें म्हणटा? गब्रिएल बडवो. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका आपयतले. कितले आसात दाखले. तो परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका आपयतले. देखून हांवें म्हळें जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो. ओ जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो. सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा सर्वांचो. सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा. देखून सो तो देवाचो पूत देखून जो हांव संवसाराच्या पयलेंच तो आसलो देखून. मात्र न्ही ताजे क्लास पुता मारिपा सगळो संवसार ताणें कितें सोडयला देखून. आमी वाचता हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 10 आनी वळ 4 तावन 10 ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 10:4-10. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळ 4 तावन 10. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदीस पाप काडची सकत. तो देवाची शेळी देखून भाव भयणीनो ह्या उपरांत तुमकां कळीत जालां. ह्या उपरांत ताका कोणाक सरस्परा देवाक तुज्या फातकाच्या बक्षाच्या खातीर खंयची बली भेटोवची गरज ना. सारकें ऐका. तुज्या फातकाच्या म्हणटात न्ही इंदुलेन्स कांय ना.
हांगा देवाची उतर सांगता खंयचीच बाली पेटोवची गरज ना, वाती पेटोवच्यो गरज ना, काले म्हणजे अर्पणां दिवची गरज ना, आनी कितेंय तुवें दिवची गरज ना. तुज्या पातकांच्या बॉक्साना खातीर तें दिवन तुज्या पातकां बॉक्सानांत ऐका वास कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदीस पाप काडची सकत ना. हें पळय अणबावडत्यांनी करचें, हें पळय अणबावडत्यांनी. तांकां देवाची खरी वळख ना देखून तांची पातकां बॉक्सां जातात आनी बाली पेटयल्यार मात थोडे आसात तुमी आयकलां जावं पळय न्यूसार ह्या व्हिडिओचेर आपल्या भुरग्यांक बाली पेटयतात, आपल्या भुरग्यांक कातरलां आसा तांच्या पातकांच्या बॉक्सांनी खातीर. कितें हें पळय करीत दाखोवन देवसार सैतान. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत भाव भयण पळया गरज ना. ह्या पसतच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं. पळया न्ही गे देखून ताका एकच बलिदान जाय तुजें बलिदान. रोमाकारां बरयलें पत्र 12 वळी मागीर पाटी येता थंयसर एब्रावांक रोमन्स चॅप्टर 12:1. ताका जाय जे जिवें बलिदान, हे पवित्र बलिदान, देवा मानता तसलें बलिदान, तुजें निश्कळंक बलिदान, तुजें कितें म्हणटात पवित्र बलिदान म्हळ्यार तुजें कूड, तुजें मन, तुजें खाळीस, तुजें सगळें व्यक्तित्व ताका नितळ जाल्लें, बरें जाल्लें, पवित्र जाल्लें, भाग्यवान जाल्लें जाय हें बलिदान ताका जाय. देखून तो कितें म्हणटा तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतेचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान. आतां ताका मानता तसलें जिवें आनी पवित्र बलिदान म्हळ्यार कितें? ताका मानताच असलें जिवें आनी पवित्र बलिदान. मेल्ल्या उपरांत आमी बलिदान भेटोवंक जाता. आमी जीव आसतनाच पवित्रपणान जियेल्लें ताका जायचें. जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जाया पवित्र वय मू. देखून एक जिवें बलिदान पवित्र बलिदान ताका मानताच असलें जेजून भेटयल्लें तें बलिदान. ताजें तें आसलो गी दोश आसलो गी निश्कळंक वय मू तो पापावीन वय मू कथावीन वय मू वय गी न्ही आईबावीन वय गी न्ही तें बलिदान देवाक मानवालें. तर जेजू खंयचें बलिदान मानवता? आत्मीक म्हळ्यार एक जिवें आनी पवित्र बलिदान. तुमकां तुमी देवाक समर्पण दीस हें बलिदान ताजें न्ही तुमच्यो काणीको. हे खाणीको तुमच्यो आनी कालें हें बैलां आनी कालें बोकरे आनी तें परत ताका नाका. गडाई आनी कितें कोंबे आनी कितें फुलां फळां तीं परत ताका नाकात. कितें जाय आतां मुखार वाच हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत ह्या पासून आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कित्याक ताका तुजी म्हजी आमची कूड जाय? कित्याक ताका तुका म्हजी आनी तुजी ताका कूड जाय? तो कोण? आत्मा वय मू. आत्म्यान बिडार करचेर वळून सांगलां दोनी आत्म्यांक कूड जायचें म्हणलां वय मू. पवित्र आत्मा जावन दी अशुद्ध आत्मा जावन दी दोनी आत्म्यांक कितें रावूंक कितें जाय? कूड जाय वय मू. देखून हांगाय तो कितें म्हणटा अर्पणां ताका नाकात बलिदानां नाकात. ताणें कितें केलां? पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात नाका. कितलें हाळू केलां पळय आमकां तुका आनी म्हाका आमकां. हे संवसारी लोक आनी की वजें माथ्यार वजें काणयोन येता आनी कालें पळय काणयोन येतात रीण काणयोन आनी कितें बली भेटोवंक येता आनी कालें कितल्या पयस करन पयशे करसून येता यात्रेक पयन म्हणून. आज आमी पळया न्ही गी तुकाच तो पवित्र करून घेतना तुवें वसाचें म्हणना तो येता. आतां संवसारांत कितें जाता? लोक पवित्र जागे म्हणून यात्रीक स्थळाक येता वय मू पुणशेताक वय मू. तूं पवित्र जातना तुवें पुणशेताक वयची गरज ना. पूण आसलो पवित्र आसलो भाग्यवंत आसलो तो येवन तुजो दागो तुजें घर पवित्र करता. कितले फावटी सांगलां नितळ जावन पवित्र जावन तुमी येवचें. जेजू अशें आयिल्ल्या वरी आमी पवित्र जाता. ताच्या उतरा वरी आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार तो आमचे थंय येवन बिडार करतना आमी जाता ताजें मंदीर. कुडमोजी देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्या सोदिला. कुडमोजी देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्या सोदिला. म्हाका एक कूड तुवें तयार केलें. तो हांवें म्हणलें पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. आमी ताजी खुशी केल्ली जायची. आनी देवाची खुशी कितें? जबार फुडें परतन आमी आयकलां बापाची खुशी कितें? ताणें धाडलेल्या ताज्या पुताक
जोन संवंजेला वसवर 6 आणि वळ 29. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 29 कितें म्हणटा? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय. हिस्स ताका मानता ती करनी. देवाक मानता ती करनी. आ सगळें कर न्हू, सगळ्यांक नांवान तूं आमी जेजूक वळखना जाल्यार, जेजूक आमी आमचो सोमी म्हूण स्विकार करूंक ना जाल्यार देवाक तुजें खंयचेंच मानवाना भाव भयणी. आज बापा कितें मानवाता? उडोले आयकले, ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मुगासो पूत, ओ म्हाका मानवाला ताका. हें जायचें बापाक. ताणें धाडलेल्या ताज्या पुताक आमी स्विकार करीत जाय आमचो सोमी म्हणून. ताजें व्हरतो संतोश बापाक खंयचोय ना भाव भयणीन. पळया न्ही, नाजाल्यार ताजें व्यर्थ. आपल्या पुताक संवसाराक धाडलें व्यर्थ, ताजें योजनच व्यर्थ. पूण तें आमी स्विकार केल्या वेळार ताजें योजन सार्थक जाता. मात्र न्ही, कितें जाता? मुखार वास हेब्रांवाक बरयल्ल्या पत्रांत पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदाना आनी अर्पणा, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदाना तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नात, तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची तसली. लोकांक आनी वळख जावना, सोम्याच्या एकवटांत येवनात, आनी सुटका लाभोंक ना, आनी गुलामपणांत आसात, पथकांत आसात, बंदण्यांत आसात, काळोखांत आसात, देखो नियमांत आसात. पूण जेजू ते आसलेल्याक नियम ना. कित्याक जेजूच व्हरता नियम. जेजून व्हरता नियम आसा की तुवें जेजू मोग केला, ताजो फाटलाव केला जाल्यार, ताजी वाट तूं चलता जाल्यार, ताजे उतार तूं पाळता जाल्यार तुका दुसऱ्या नियमाची गरज आसा की. गलातकारांत बरयल्ल्या पत्रांत वचून 5 आणि वळ 18. तो आत्मो जेजूच आत्म्या रुपांत तुजें तें आसा जाल्यार आयका. गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18. पूण तुमकां आत्मो चलयता तर तुमी नियमशास्त्र नात. देखून वडोली भावान उल्लेख केलो न्ही, सगळ्या संवसारांत ह्या एका जाग्यार मात्र ना एक नेकेत्र, ना एक गर्दनाचो गोठो, ना एक क्रिसमस ट्री, ना एक केक कटिंग आनी कितें साबार जाणी सारले म्हाका हांगाचे न्ही. आज जाल्यार आमकां सदांय क्रिसमस, आमी सदांय सोमी आसोवें, सोमी आमचें आसोवें सदांय. तांकां समजना तें, आमच्यांकच समजना की तांकां कशें समजोवचें. आमचेच क्रिस्तांव म्हणले हे म्हणटात हे पिशे हे सारकें ना, ते समानात हें जाल्यात म्हणून. पळया न्ही गे, देखून आमचें जिवीत ताका जाय कितें तांणे म्हळें. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हळ्यार तो पयलें 4 आदां स्तुती रद्द करता आनी दुसरी एक स्थापीत करता. सोम्याक आनी आमी आसा, सोम्याक नेसोन आमी आसा, सांपावलो बरी जियेता तें हांव न्ही, सोमी म्हजें तें जियेता म्हणून. ताचे सोय म्हाका कुर्सायला देखून आमी दोगांनी आमी एक म्हणून. कशें सांगता पळय सांपावल न्ही. ह्या शिसांनी म्हाका थोडे फावटी हांवें पयत पुस्तकांत सोदचें, ह्या शिसांनी जेवच्या शिसांनी ह्या सांपावलान आनी कोणी जाल्यार खंय क्रिस्मस आचरण केल्लें ना. मागीर आमी इल्लें वाचलें ह्या विशयांत 13व्या शतमानांत, खंय 13व्या शतमानांत म्हळ्यार आज तावन 725 वर्सां 725 वर्सां पयलीं हें कोणेंगी सुरू केल्लें खंय 13व्या शतमानांत. ताच्या पयलें खाली जिवन जाल्ल्या जैतवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या जेजूक ते प्रगट करनासले. हें पुराय करनासले, हें पळय गर्दनाचो गोठो आनी पळय करनासले की ना. देवाचे उतार प्रगट करनासले. हर एका देवाच्या उतरा वरवीं देवाची वाट कोण म्हणून ते दाखोवनासले, ते नेकेत्र कोण म्हणून दाखोवनासले, ते सगळी जाणवाय तुका खंयसर वण पावयचें म्हणून ते दाखोवनासले. आतां हांव फाल्यांच्या शिकवण्यान तुमकां आयकूंक मेळटालें, तुजी म्हजी आमची संवसारची असली जाणवाय आसा जाल्यार त्या जाणव्यान तुका आनी म्हाका खंय व्हरून पावयचें, ह्या सताक व्हरून पावयचें, ह्या वो गूट तुवें जाणा जावचे बरें तुका आनी म्हाका आमकां पावयचें. फाल्यां कळटलें आमकां. आमी भागी ओगूट पयल्यान आमकां उगडा पावस जाला. उपरांतली वळवास हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पोटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. पळया न्ही, एकाच बलिदाना मुखार आमी कितें जालें पवित्र जाल्या. आज कसं भाग पळया देवाची शेळी म्हणून आमी स्विकार करचे भाव भयणी. तोच आनी कोणी न्ही, त्या देवाच्या शेळये वरवीं, ताच्या रक्ताच्या वारवण्या वरवीं, ताच्या कुर्साच्या मोर्ना वरवीं तुजें म्हजें आमचें पातकां ताणें दोन कितें केलां. जो संवंजेला वसवर 1:30-6 परत्यान जुवां बाबतीस आपल्या दोगां शिसांक सांगता म्हाका तर रावा नाकात. ऐका 35-36 दोनीय आसा. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 35-36. दुसऱ्या दिसा जुवां आपल्या दोग शिसां सांगता, आपल्या शिसांक सांगता येदो मसार क्रिस्ताची वळख जाता म्हणून सर हांव तुमकां जाय आसलो, म्हणजे सांगता तुमी आसल्यात. आपल्या शिसांक तो सांगता. देखून कितें सांगता,
शिसा सांगता नव्यान ते उबो आसलो तवळ ताणे जेजूक तेणेच्या सोमकोन वेताना पळयलो आनी म्हळें आपल्याशी सांगताना म्हळें पळया देवाची शेळी ही ताची उतरां आयकल्ले दोगशीस जेजू सोपाट लावकन देवाच्या शेळयेसो तांकां तांची वळख जाल्या उपरांत ते जुवां फाटल्यान येतात की जेजू फाटल्यान येतात. आज हांगासर आमी सुकल्या संवसारांत भाव भयणीनो. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत जुवांच्या दोगांय शिसांनी जुवांसो सांगात सोडलो ते जेजू फाटल्यान गेले. आनी आज आमकां जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत आमी जेजू घट्ट धरून ताजो पाटलाव करून ताजो मोग करून ताजी खुशी पाळूंक ताजे उतरा प्रमाणे जिवच्या बदलाक आमी आनीकी सोडेपटी कितें म्हणटात न्ही हामा हें आनी तेका धरून रावल्या. पूण तुमी तांतले न्ही देखून कोणाक धरून आमी रावचे देखून हें सतत आमकां रुजू जाता. परत्यान तुका आनी म्हाका आमकां तें रुजू जाता. फिलिप घरां बयल्या पत्रांत वचो 2:17-11 आयच्या पयल्या वाचपांत आमी कितें आयकलें हें सत म्हणून कशें रुजू जाता पळया. सैमान तो देव डावटूच ना. जेजू कित्याक देव सैमान तो देव ताजी कूड देव म्हणा नाका. ते सबारतान कूड पळयता तो दादलो म्हणजे तो पयलो बाळक आसलो मागीर 12 वर्सांचे पयले तो भुरगो आसलो ताजे उपरांत तुवें 12 तावन 30 वर्सां पर्यंत तो तरणाटो आसलो खंय आसलो खंय गेलो कितें केलां कोणाक खबर ना हेंच पळयतात. सबारतांची सवालां 30 वर्सांच्या प्रयत्नीक ताजी परगट जेनी ताणी हें जाल्ली वय मुगडापी जाल्ली ताजेर पवित्र देवला म्हणून आनी ताका कित्याक अभिषेक केला म्हणून तो सांगता न्ही ताजे पयलीं खंय आसलो कितें आसलो कोणाक खबर आसा. तें गरजेचें न्ही हें गरजेचें. तो जल्माल्या घडये आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान तो भरलो देवाचें सैम म्हळ्यार देखून तो सैम म्हळ्यार कळ्ळें. सैम म्हळ्यार कितें देवाचें सैम म्हळ्यार तुमकां समजत जाल्यार कोलोसाकारां बयल्या पत्रांत हांव 1:19 आयका. कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19 देवाचें सैम सैमान तो देव म्हळ्यार अर्थ कितें आयका. देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता पिडार करून सैमान तो देव म्हळ्यार बापाची संपूर्णता संपूर्ण तरां कोणा तें आसली जेजू तें आसली. बापाची संपूर्णता 1% उणें ना चड ना. कसो बाप तसो पूत आपणाची संपूर्णता ताजी ती बिडार करनासली. आनी कसली बिडार करनासली तो संवसारांत आसतना साक्षात दिश्च्या रितीन बिडार करनासली म्हणटा. कोलोसाकारां बयल्या पत्रांत 2:9 कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे तें मात्र न्ही आनी कोणा तें न्ही जुजे तें न्ही मरिये तें न्ही जाकारी तें न्ही जुवां बाप्तिस्ता तें न्ही खंयच्या प्रवाद तें ताचे तें मात्र सैमान तो देव म्हळ्यार संपूर्ण सैम बापासो आसलो जेजू तें सैमान कितें वास ताचे तें मात्र दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. हांव तुका हांवें दुबाव ना. दैवीक म्हळ्यार देवाची बापाची संपूर्णता साक्षात तरान म्हळ्यार साक्षात म्हळ्यार दिश्च्या रितीन मॅनिफेस्टेड बिडार करनासली. एका घडयेक गी हरी एक घडी आतां फाटी कोलोस आनी तूं कितें फिलिपी घरां बयल्या पत्रांत सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लोबदोन रावलो ना. देव म्हणून ताणें संवसारांत आपूण देव आपूण देव आपूण देव म्हणून ताणें अहंकार दाखोवंक ना. हें तशें वचोंक ना. कित्याक म्हळ्यार पळय न्ही तूं कित्याक घालतो जालो आतां देव तो संवसाराक आयल्या उपरांत ताणें आपूण देव म्हळ्यार ताका तेताळ ताका लगाड काडटे आसले. बापाचो सैम बापाचो मोग बापाची कृपा बापाची सकत बापाचो उजवाड बापाची जानवाय बापाची कितें शांती बापा तें कितें आसलें सक्कड काकळूत दया ताजें तें आसा म्हणलें तें दाखोवंक ताका संपूर्ण तरान ताका ताणें खालतो केलो. तो खालतो जाल्ल्या उपरांत ताणें संपूर्ण तरान ओडोली भावान सांगतना आमकां चॅप्टर चुकलो न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 9:35 मार्क 9 न्ही मॅथ्यू 9:35-37 आयका. सुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गुण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. ताकाच ताणें खालतो केलो देवाचे उतार दिवंक सिनागोगांनी हळ्यांनी शारांनी सगळ्यांनी ताकाच ताणें खालतो करून तो देवाचे उतार दितलो देखून मुखार लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीस कणवळायेन भरले. ताजें तें खालतेपण आसलें देखून कणवळाय. कोणा तें खालतेपण ना तांचें तें कणवळाय ना तांचेर आसता हें आसा दारूण काळीज. तुजें तें खालतेपण ना जाल्यार भाव भयणीनो तुजें काळीज दारूण काळीज जाता. तुजें तें खालतेपण आसल्यार मात्र भाव भयणीनो ताजें काळीज कणवळ्यान भरलें. कित्याक गवळी नातिल्ल्या बोकऱ्यां बरी ते घुस्पडून बिसूड उरले. तो आपणाक खालतो करता देखून ताका सगळ्यांची पर्वा आसली.
अंकारी मनशाक रांची परवाना हे कुठे असतो अंकारी म्हणजे सगळ्यांत तावन आपणाक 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 कितें जायचे मान सन्मान मेळाचे म्हणटा पूण कालतो मनीस कालत्या मनशांत कितल्या जाणांक जाता तितल्या जाणांक तांकां जिवीत लाभास देखीन कणू व्हळ्याचें काळीस देखून जेजू म्हळें न्ही गी मातयेवाच्या वांजेलांत 11:29 मुजे तावन शिका कित्याक हांव बोळे आनी कालत्या काळज आसा एका मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 मुझे जो तुमच्या कांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळज आसो बोळे आनी ताका आसतना कालतो केलो आनी ताचेच असलो खालतो जाल्लो कोणूच ना ह्या संवसारांत कोणूच ना पयलें नातलो आनी मुखार येवचो ना कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसतना कालतो केलो बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक पोणपणी खाली केलो आतां मनशाक पळय देवाचो खरो मोग जाल्यार ताणें आमच्या दुसऱ्या धर्माचे चिंतात न्ही कितें म्हणटात घाल म्हणटा ताका पावाडा म्हळ्यार कितें अजाप व्हडलें न्ही अद्भुत न्ही तशें जावन आयिल्लो अवतार जावन आयिल्लो कोणी ताका तो मनशा रूप घेता मनशा सारको जावन एका मनशान कशें जियेचें एका मनशान हेरांक कशें तांच्या गरजांत पावचें हेरां मनशांक कशें एक देख जायचें तेका मनशाचें रूप घेता तो आनी ताणें दुसरें खंयचें विद्रूप या खंयचें म्हणटात न्ही तो आतां आसा न्ही आतां एआय आयलां कितें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स तातूंत कितें पुराय करतात म्हळ्यार तुमी आतां मुखार आनी कितें कितें जावंक आसा तुमी करिनातल्या उपरांत तुमी केल्यात म्हणून ते एआय करून दाखयता मागीर विडियो आनी पुराय करून मागीर तुमकां कश्ट घालतात आतां काल ते एक विडियो कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला मागीर ताणें सांगलां हे एआय आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सान करून दिलां एकलो म्हातारो एक्टर नांव काडी नांव ताज्या सुनेक फ्रेंच किस दिवन आसा मागीर ताणें सांगलां हें पुराय एडिटेड आनी एआय म्हळ्यार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सान केल्लें पुराय तांचें नांव पाड करूंक कितें कितें पूण आज मनशाक खरेंच मनशाची खरी वळख जायची जाल्यार भाव भयणीनो मनशा रूप आतां न्ही घेता दुबळ्या धाकट्यांक पावतात कोण आतां मदर तेरेसान एक व्हडल्या चिंतया ती एक व्हडली काय म्हणटात प्रेसिडेंट या प्रायम मिनिस्टर जाली जाल्यार ती सेवा करूंक शकता की कित्याक तिणें कोटकारांची जावं दी त्या निर्गतिकांची या त्या विधवेंची त्या अनाथांची दुबळ्या धाकट्यांची ती सेवा करी जाल्यार कितें जाली ती कास तिणें कालती केली ल्हान केली मनशां बरी ती जाली तांचें सांगाता आतां ग्राहम स्टेन्स ग्लॅडीस स्टेन्स ऑस्ट्रेलिया सोडून येयले त्या कोटकारां सांगातात ते रावले आज भाव भयणीनो तशें नाजाल्यार साध्य ना नाजाल्यार आसात न्ही आमच्या भारतांत असो व्हडले गुरू शिवासानाचेर बसतात दुसरे येवन तांच्या पांयार पडटात तशें करूं ना जेजून पळय न्ही कितलो फरक आसा आपणाक ताणें कालतो केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत कालतो केलो मनशा रूप घेवन ताणें कालतो केलो आनी हर एका मनशान तशें कालतें जायचें म्हण तो दाखोवन गेलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक कालतो कन मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत आतां कालतेपण थोड्या दिसांचें न्ही निरंतरी आतां मदर तेरेसा तें असलें कालतेपण थोड्या घडयांचें गी थोड्या वर्सांचें गी कितें आमी पळयता आतां म्हण सांता सांतिनीची जी न्ही जाल्यार आमी आयकले जाल्यार पळयल्यार तांचें कालतेपण जावन तांचें पवित्रपण जावन दी तांचें भाग्यवंतपण थोड्या काळाक गे देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक हें जाय बायल्यांक तें केदाळ करज वेळार इल्ले थोडे दीस ते पियेन नासतना रावतात ते मास्क काय नासतना रावतात आनी कितें वायट आदार नासतना रावतात तांकां तशें पूण तुका आनी म्हाका आमकां पवित्रपण तशें न्ही ह्या 9व्या वर्सा हांव पियेना 9व्या वर्सा हांव सोरिना 9व्या वर्सा हांव पावण मारिना येवच्या वर्सा पळया म्हण जाता हे आज जेजूतान आमेन तुवें आमी शिका जाय सगळ्या म्हज्या जिवितांत जिनभर तो खंय एका घडयेक न्ही जिनभर तो खालतो जालो आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसतना खालतो केलो आनी मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक कालतो कन मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो आज तुवें आनी आमी एक निर्णय घेतला जाल्यार आज म्हळ्यार फाटलें सकट सांडटा आनी मुखार बरें जिवीत जियेता म्हणून निर्णय घेता जाल्यार निमानो श्वास पर्यंत आमी जेजूतान शिका जाय त्या मनशा रुपार साद्यापणा रुपार कालत्यापणा रुपार बळ्यापणा रुपार प्रामाणीकपणा रुपार सतान नितीन मितीन त्या दाळ कितें करता तुका कशें जेजूक सुबारला तसो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सुबारता ऐका
देखून देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. व्हडले भावाने उल्लेख केलो आमी जेजूक अशें ताजे बरी जिवीत जिवन उंच उबारिना जाल्यार तो आमकां उंच उबारिना भाव. तुज्या खंयच्या सेवेंत या तुज्या कामांत तुज्या कुटुंबांत तुज्या पयणार तुज्या हर एक गरजांत तुवें ताका उंच उबारूं ना जाल्यार उंच उबारचें म्हळ्यार खाली ताचें नांव करचें मागीर तुका जाय जाल्यार बरी करचें न्ही. जेजू सारकी खालती जिणी सादी जिणी बोळी जिणी पवित्रपणाची जिणी भगिनपणाची जिणी देवाक मानवाली जिणी ताची खुशी पाळून जिली जिणी ताका देवाक खंडीत मानवाले जाल्यार तो खंडीत तुका उंच उबारता. जेजूक ताणें उंच उबारला अति उंच उबारला खंय. आतां तितलो वयर आमकां उबारचो ना कित्याक म्हळ्यार कोणाय की तुका या म्हाका आमकां जेजू सारकी जिणी जिवंक साद ना. पूण ताका उंच उबारला देखून ताजे बरी आमी जियेल्यार आमकां तो आसल्या कडेन उंच उबारता की ना. हांव आसां थंय तुमी आसच्याक म्हळांक ना ताणें कोणाक म्हळां बापाक तुमी कळवळचे न्ही तुमी कंत काडचे न्ही बापाचेर विश्वास दवर आनी म्हजेरी ताचेर विश्वास दवरतल्यांक बाबर्थ दवरतल्यांक ताणें म्हळां अति उंच उबारला. आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. देखून वर्ते नांव सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताजे व्हडलें वर्ते नांव कोणाकच ना भाव भयण. सर्व प्रास वर्तो देखून अति महोन्नतांत आसल्या देवाक दिया तूं भुमी वयर आसलेल्या देवदीत आशांसन. अति महोन्नतांत आसल्या देवाक दिया तुमी महिमा भुमी वयर आसलेल्या तुका देवदीत ओलोशान समाधान. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार. अति उंच उबारला चड नांवां प्रास ताजे वर्तें नांव कोणाचें ना. ताजे पयलीं हाजे पयलीं सबारपटी शिकोवणेंत सांगलां न्ही ताजें नांव मात्र उरले कोणी आसात प्रवादी आसात तांचीं नांवां जावं पुरो हांगा बुकांत आसात. कोणाचें नांव जेजूच्या नांवा प्रास वर्तें नांव कोणाचेंच ना. ताजें नांव वर्तें स नांवां प्रास वर्तें नांव अशी ताणें खुशी वेली. देखून ताजें प्रास वर्तें नांव दुसरें ना ताजे वर्तो कोणी ना. देखून देवान बापान खुशी वेल्या कितें म्हणून भगवाजे तुवें हांवें आमी हेरेकल्यांनी भगवाजे म्हणून ह्या नांवाक हर एक तिंबी सर्गी सोमसारी एका नावाक मात्र मी भगवाजे. वडोली भावान सांगलें या एका नावाक मात्र मी नमस्कार करेसे. श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायसो रायतो धन्यसो धनी तो अमर तो सदांकाळ तो मात्र न्ही कितें म्हळ्यार आमी एकलोच तो. ह्या नावाक कितें भगवाजे हर एक दिंबी सर्गी आसलेले वडोलां सांगलें न्ही सर जाती कातीचो लोक जनांगाचो लोक भासेचो लोक ताचे समोर साश्टांगी पडोवन सर पडोवन हर एकल्यान कोणे कोणे दिंबी भगवाजे म्हणून हर सर्गी सोमसारी आनी पातळी. आज तुका आनी म्हाका आमकां हें कितें सत उगडापेन जालां परत देखून उगडापेन जाल्यार पावना आमकां सगळ्यांक उगडापेन जालां मागीर. पूण कित्याक आमी त्याच भावार्थांत बरवशान पातयेन भक्तीपणांत आमी बागगाना म्हळ्यार त्या नांवाक आमी मान कित्याक दिना कित्याक आमी ताजी वडवीक उलयना. हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां तो जाल्लो संतोश जेजू ते मेळिल्लो तो संतोश मेळिल्लें तें जिवीत लाभलेली शांती समाधान कित्याक तुमी येवन साक्ष दिनात. अवकाश मेळटा न्हू जेजूस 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 जावं पुरो आमकां हांगा देवाचें उतर दिवंक अवकाश आसा. देखून देवाचें उतर दिता तें आमी जायते दाखले दिवन गी परत्यान परत्यान कंतारांक गावन गी तुमकां तें रुजू करता. पूण तुमी कित्याक फाटीं उरतात. देखून ते कंतार आसा हर एक जीव तेली हर एक दिंबी मोडतेली हर एक जेब गायतेली हर एक जीब मोडतेली तेली पाक महिमा देतेली
जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली येया तुमी दिबी मोढा येया तुमी गायन करा येया तुमी दिबी मोडा येया तुमी गायन करा धोळे मुझे देखतेले ऐकोंक म्हाका मेळटले धोळे मुझे देखतेले ऐकोंक म्हाका मेळटले सेवा हांव करतलो संतोषान हांव नाचतलो सेवा हांव करतलो संतोषान हांव नाचतलो येया तुमी देबी मोडा येया तुमी गायन करा येया तुमी देबी मोडा येया तुमी आज त्यास जेजून देवाची शेळी म्हणल्या जेजून तुका आनी म्हाका देवाचो खरो पोत जावन आसल्या जेजून कितें केलां पेद्रूचें पयलें पत्र वाचूं 1:18-19 वर्ते मोल दिवन ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां कशें घेतलां ऐका 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19 तुमच्या पूर्वजांतावन देवोन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालीन देखून हे पर्यंत आमचें जिवीत जेजू वळखता पर्यंत तुजें म्हजें आमचें जिवीत व्यर्थ आसलें हांव सांगता म्हजें जिवीत व्यर्थ आसलें सभेंत आसलो संस्थांत आसलो कुटुंबांत समाजांत सगळें आसलो हां पुराय ती पूण व्यर्थ आसलें कित्याक वाच मुखार व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात पूर्वजांत देवून आयिल्ले आमी पाळून आसल्या मालगण्यात तांणी सांगिल्लें आमी पाळून आसल्या पूण आतां आमकां अशें सोडयिल्लें रुपयान वा भांगारान आमकां सोडयलां कोणें सोडयलां रुपयान न्ही भांगारान न्ही दुडवान न्ही वा नासतल्या मालान खंयच्या संस्थेच्या पदवेदारान न्ही या नासवच्या खंयच्या मालान न्ही बगार आई बावेन आनी कतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान कतावेन शेळी आई भावीन निष्कळंक निर्दोशी देवाची शेळी कोणती जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणें केली रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणें केली आपरा सोसून पातकां भोगसून आमकां दिली आपरा सोसून पातकां भोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां देखून ताणें तुका म्हाका आमकां सोडयलां देखून आज आमी कोणाय मुखारी आमी गायन करूं शकता येशू की जय हो येशू की जय हो हर एका घडये ताका जयकार करूंक हर एका घडये ताका नांव वाडूंक हर एका घडये ताका उंच उबारूंक मात न्ही भक्तीन भावार्थान भरवशान पत्तेन विश्वासान ताजे मुखार दिंबेर पडोन सर पडोन ताका नामान करूंक तसो देव बाप कोणें आमकां ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख दिल्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखान ताज्या जिवीत दिवच्या उतरां मुखांतर तसो बाप तिस करपा तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.